तर मारियान बाब आयज हें आमकां आयकोंक येयलें की तुका एक कोणें तरी धमकी दिली म्हणून कित्याक कसलो तरी इशू त्या गाड्यांचो कितें रोड सायड गाड्यांचो कितें इशू काडलेलो आनी तुका धमकी दिली आनी तुवें ऑलरेडी पुलीस स्टेशनार आतां कंप्लेन केला तर आमकां इन्सिडेंटाच्या बाबतींत सांगूंक शकता तूं? पळय दनपारां हांव 1:15 सुमार घरा वयतालो ओल्ड गोवा सुटया आनी कोइन्सिडंटली मोंत फोर्टा कडेन पावतच म्हाका ग्लेन वयतालो ZP कॅन्डिडेट तेणें म्हाका थांबयलो. आमी थांबले थिंगा आनी आमी उलयता आसतना एकलो कोणी येयलो आनी म्हणूंक लागलो ग्लेनाक विश केलो आनी मागीर म्हाका म्हणूंक लागलो आमकां म्हणूंक लागलो हें घातल्या पळय तेंचेर गाडे घातल्या ते हायवेचेर तांकां हें करतात आमकां त्रास करतात फोटो काडून पुलिसेक धाडटात आनी आमकां मागीर पुलीस व्हरता. तेका ग्लेनाक सांगलें आनी मागीर म्हाका म्हणूंक लागलो हेणें म्हणूंक लागलो आपणाचो हें काडलो म्हणलें तुजोच काडूंक नासलो फोटो. म्हटलें सगळ्यांचे कंप्लेन केल्ले हायकोर्टाच्या हेच्या प्रमाणे ओल्ड गोवा सुटया म्हटलें ते सगळे आहा पळय तेंच्यान दाखयले कोण आदी करूं उशीचे आहा पळय ते सगळे आनी तितून म्हटलें तुजो तो सायडीक थिंगा आयस्क्रीम म्हणूंक लागलो तुमकां म्हणूंक लागलो हें कोत्ताय म्हणून तुमकां म्हणूंक लागलो मार पडोंक जाय तेन्नाच म्हणूंक लागलो सुदारतलेत तुमी म्हणूंक लागलो. सो ही आतां धमकी दिवपाक मार पडोंक जाय म्हणजे हे पयले सद्या इल्लिगल करतात, लोकांक त्रास जाता, ट्रॅफिकाक त्रास जाता, आमचे एक्सिडेंट केसीस जाता सगळ्यांच थिंगाच मातसो एक 100 मिटर्स थिंगा एक्सिडेंट जालो तर अशें केल्यार सारकें आहा पळय दाखयल्यार आमकां धमकी. एक्शन घेयना न्हू पुलीस घेतात एक्शन पूण धमकी आमकां आनी लास्ट मागीर पळय हें मागीर आमकां कितें आहा पळय तें लेगून दाखोवचें फुडें दाखोवपाक आमकां मेवना म्हणटा पळय ते हेल्ल्या धमकेक लागून. पूण म्हाका धमकी दिल्यार हांव तेका आयकोपी न्हू म्हजें कितें काम आहा न्हू तें काम करूनच रावतलो फुडें. तर Illegal आहा पळय आमी अशें पळयता जेन्ना ते हायलायट जाता पळय तेन्ना तो फाटल्या दिसांनी तसोच हांवें एक हेजो आमी बरोबर आसलेले जो फेरयेचो इशू केलेलो ओल्ड गोवाच्या फेरयेचो म्हाकाय वयली एक इनडायरेक्ट कोणें एकल्यान धमकी दिली आनी सेम म्हणलें हेंकां मार पडोंक जाय म्हणून. पूण डायरेक्ट आतां तुका तर डायरेक्ट म्हणलें म्हाका त्या टायमार डायरेक्ट म्हणोंक ना तर ती कंप्लेन करपाक हांव पावोंक ना. तर तुमी पळयता तुमी म्हणटा पळय एक्टिविस्टांक जर्नलिस्टांकूय हे आतां तो थ्रेट दिवपाक लागले तर डेमोक्रेसी आमची खंय वयता आनी लॉ एंड ऑर्डर आमचो खंय वयता. तेंच हांव सांगता लॉ एंड ऑर्डर सिट्युएशन आमचें कोलॅप्स जाल्ल्या कडेन आहा. एकल्यान आमी आतां सांबाळून कितें हें कोत्ता पळय तें जें करप्शन जाता तें इल्लिगलिटी जाता तें तर आमी हें दाखयतू जे इल्लिगल करतात पळय तेंकांच तें आतां जाता जाल्ल्या कडेन आहा. गोवा एगेन्स्ट गुंडाराज आमी केल्लो थिंगाय आमी दाखयलें सगळें हें करून. आयज हो गुंडाराजूच लायल्ल्या कडेन आहा इल्लिगलिटी करता न्हू तेंकां सत्य आहा आनी जे पळय आमी पळय दाखोवन वयता बाबा इक्राप करची म्हणून तेंकां आमी मार घेवचो पडटा पळय तसो जाता. पूण ह्या दुसऱ्यांक चलत हांव जाल्यार बाबा म्हाका एक दीस मारतलेत पूण इल्लिगलिटी आहा न्हू ती करप्ट जावचीच पडटली. तें करप्शन आहा न्हू तें जावचेंच पडटलें काम वॉट मे.